मिसाची सुरवात एक गीत गाऊया. सर्वेस्परा मुखारियात. सर्वेस्परा mukhariat, taka dinvasuya. सर्वेस्परा mukhariat, taka dinvasuya. तो तीर कोडो आमचे तारो, ताका वाकाणुया. सर्वेस्परा mukhariat, taka dinvasuya. Aki pritum soglo sousa, tacha atantasa. Utsus porvo golgol dorie, tanis gurun halia. सर्वेस्परा mukhariat, taka dinvasuya. सर्वेस्परा mukhariat, taka dinvasuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज आमी कुशालकायेन हांगा बागयोन फ्रांसीस शावेर गोंयचो साहेब, आमचो गोंयचो आस्कारी हाची परब आमी संभ्रमूंक हांगा एकठांय जाल्या. आज ह्या कपेलान तो आमचो आस्कारी देखून आमी ह्या वेळार देव मंदिरान एकठांय जावन आमी ताची परब आमी संभ्रमता. बागयोन फ्रांसीस शावेर आमकां एक व्हडलें देणें देवाचें. ताणें आमकां साबार देणी दिल्यान आनी ह्या देण्या मदलें देणें म्हणल्यार आमचो भावार्थ. आनी त्याच खातीर आमी म्हणटा, आमचो भावार्थ आयचो कालचो न्हय, पूण बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या काळा वेलो. आनी आयज पर्यान ह्या भावार्थान आमी जियेता. आयज बागयोन फ्रांसीस शावेराचे देखीन आमी ह्या भावार्थाक म्हणल्यार जेजूक आमी गोवाय दिवंक ताचीच कृपा ह्या मिसांत आमी मागुया. पूण जायते पावटी ताची परब आमी संभ्रमल्या, ताच्या जिविताचेर आमी नियाळ केला, पूण आमी ह्या भावार्थाक बागयोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी गोवाय दिवंक जायते पावटी पाटी उरल्या वो चुकल्या. ह्या वेळार आमच्यो चुकी ओळखून घेवया आनी खेरीत भाशेन आमी आमचे चुकीचें बोगसणें मागूंक देवाक उलो करून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पसत बागयोन सदांच आंकवार मोरये सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Sumia kaklutku, sumia kaklutku, Krista kaklutku, Krista kaklutku, sumia kaklutku,
krótko. Mój Deva utsorgi ani shanti tacia ishta samsari Sorvespora Deva surgi charaya Surpudvidar Deva Baba আমি তুকা নমস্কার করতাম আমি তুকা দিন বাঁচতাম तुझ्या थोर वैभवा पासो आमी तुका वाकांताव सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाची शिडी तू संसाराचे पाप काटाय आमची कातूत तू बाबाच्या उजव्यान बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पोवी आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पोवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर भावा भयणांनो, ह्या मिसांत आमी खेरीत भाशेन कुयेली वाठारांतल्या सगळ्या कुटुंबा पासत मागुया. बागयोन फ्रांसीस शावेर ह्या वाठाराचो आस्कारी ताच्या आसऱ्याकाल आमी जियेता आमी आमचे दिसपटे जिवीत आमी सारता. बागयोन फ्रांसीस शावेरा वरवीं आमच्या कुटुंबान जायतीं देणी फावो जाल्यात. तर आज खेरीत भाशेन ह्या वेळार आमी दिनवासुया आनी आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. तशेंच फ्रांसीस वाज आपलो वाडदीस मनयता ताचे पासत आमी मागुया. आनी कोरोना वायरस ही पिडा खेरीत भाशेन आमकां सतायता ती आमचे वेली पयस कर म्हूण आमी मागून आमी खेरीत भाशेन ह्या मागण्यान वांटो घेवया. प्रार्थुया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागयोन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ सुरवंडराची ओळख आमच्याय काळांच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमचीं काळजां लासो आनी ताचेर भावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूंक. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा, पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटां ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायतां तितलेंय तांकां सांग. तांकां भिवूं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवे हांव आसां.
उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो सगल्यांचो जबाब जावं दी. सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सगलीं म्हणुया, सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. समेस्त लोकांनो, देवाक वाखाणात. सर्वोय पोरसांनो, आवेक नावाडात. जबाब, सगल्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. ओचोल मोगाची, ताची तीर कुशी, दयाल आमचो देव, सासनाक विस्वाशी. जबाब, सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. बाग्योन पावलून कोरीतकाराक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोता. म्हजे कुशेन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशे विणें हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते होक्स सोडून हांव तें फुकोर परगट्टां. तातूंच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जालां. अस्कोतांक जोडून घेवंक अस्कोतां बरोबर हांवूय अस्कोत जालों. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारोन जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालों. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगलीं उबीं रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. वचात आनी सगल्या देशांतल्या लोकांक शिकयात आनी सदांकाळ संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. म्हणटा सोमी. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आनी ताणें तांकां सांगलें, आख्ख्या संवसारांत वचात, सगळे रचणेक शुभ वर्तमान परगटात. भावार्थ दवरतीत ती पवित्र स्नान घेतीत ती सोडवण जोडटलीं. पूण भावार्थ दवरिना जातीत ती कास्तीचें फर्मोण घेतलीं. भावार्थ दवरतल्यां सोवें ह्यो कुणां दिश्टी पडटल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, नव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप दवरतलीं आनी जीव काडपाचें कितें तीं पेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून तीं तांकां बरीं करतलीं.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वागाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज व्हडे खुशालकायेन आमी हांगा बागयोन फ्रांसीस शावेराची परब संभ्रमूंक आमी एकठांय जमल्या. ताची तयारी 9 दीस फाटीं जायत्या फिरगोजांनी आनी आमच्या व्हडल्या गोंयांत आमी करीत आयल्या. आनी ह्या कोपेलान आमी 6 दिसांची तयारी केल्या. आनी जे सुवातेर ताची तयारी जाली आनी तातूंतल्यान आमी घडये टीव्हीचेर आनी आमच्या मोबायलाचेर आमी हे तयारेन तर वांटो आमी घेतला, जाल्यार आमी पळयलां की एका विशयाचेर आमी नियाळ केला. आनी ताचे विशीं आमकां जायते संदेश आमच्या जिवितांत आमकां मेळ्ळ्यात. आनी तशेंच आमी खंय तर वाचलें जाल्यार आमी वाचपांतल्यानूय आमकां ताचे विशीं बागयोन फ्रांसीस शावेरा विशीं आमी आयकलां, वाचलां आनी तें आमी आमच्या जिविताक आमी घेतलां. हांव न्यूजपेपर हेराल्ड वाचतालों आनी दर दिसा ताचेर बागयोन फ्रांसीस शावेराची इल्ली इल्ली खबर येताली. फादर स्टीवन आल्मेदा हो जेजुईट पाद्री, ताचे विशीं इल्ली खबर दिता. त्या दिसा एक दीस तो अशें म्हणटा की बागयोन फ्रांसीस शावेराचो संबोन 4 तोरांनी जालो. ताचो संबोन देवा सोवे, ताचो संबोन लोकां सोवे, ताचो संबोन सृश्टी सोवे आनी ताचो संबोन आपल्या सोवे. आनी हाचे वयर तो नियाळ करून म्हणटा, बागयोन फ्रांसीस शावेर देवाच्या संबोंदान जियेलो. जेन्ना ताका वेळ मेळटालो तेन्ना तो देवाक एके भाशेन मागण्यांतल्यान उलयतालो आनी हे भाशेन तो अदीक देवाक लागीं आसलो. आनी तो म्हणटा, ताचें पिक्चर तर आमी चित्र आमी ताचें आमी पळयलें केन्नाय वो पिताल्लोलें आमी पळयलां जाल्यार ताच्या काळजांतल्यान एक उजो कसो आयिल्लो आमी पळयता. आनी हें खंय ताच्या जिवितान घडटालें. जेन्ना तो ओल्ड गोवा वो व्हडल्या गोंया आसलो तेन्ना ताचें काळीज देवाच्या मोगान इतलें लासतालें. केन्ना केन्नाय खंय तो वेतालो आनी वो आपल्या कुशीन वचून आपल्या आंगाचेर उदक घालतालो, कित्याक ताचें काळीज देवाच्या मोगान लासतालें. आनी हे भाशेन तो म्हणटा की देवाक तो अदीक लागीं आसलो, देवाच्या संबंदान तो अदीक जियेतालो. आनी ह्याच पासत ताका मनशाच्या संबंदान जिवंक अदीक आदार मेळ्ळो. आनी हे खातीर तो म्हणटा, लोकां सोवे ताचो संबंद अदीक मोगाचो जालो, अदीक एकचाराचो जालो, अदीक हुस्क्यान भरलेलो जालो. आनी त्या खातीर पिडेवंतांक, एकसुऱ्यांक, खोडकारांक आनी भायर आयलोल्यांक सगल्यांक एके भाशेन ताणें आपली सेवा दिली आनी सेवा चाकरी दिवन तांचो ताणें मोग केलो आनी जेजूक तांचे मोदें पळयलो. दुसरे सुवातेर तो म्हणटा की ताचो संबंद सृश्टी सोवे. जे सुवातेर ताणें पावल दवरलें, ज्या जाग्यार तो गेलो त्या जाग्यार त्या जाग्यावेली संस्कृताय ताणें आपणाची करून घेतली. आनी ही संस्कृताय ताणें नाटक करून आपले एके भाशेन आपले विचार थंय मांडले ना, पूण संस्कृताय मनान धरून तांचे वरवीं तांकां एके भाशेन तो पावलो आनी तांचे सोवे तो संबंद जोडूंक वावुरलो. म्हणटच जे सुवातेर गेलो ते सुवातेर संस्कृताय आपणायली आनी संस्कृताय वरवीं देवाचो संदेश दुसऱ्यांक ताणें पावयलो. आनी चवथे सुवातेर तो म्हणटा आपल्या संबंदा विशीं तो म्हणटा आपल्याकूच विसरोन तो दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक गेलो. जसो बागयोन पावलो म्हणटा, जियेता तो हांव न्हय पूण म्हजे सोवे क्रिस्त जियेता. आनी ह्याच खातीर ताणें दुसऱ्या सोवे क्रिस्ताक पळयलो आनी आपल्याक तो विसरलो आनी दुसऱ्यांची सेवा ताणें केली.
आनी हे भाशेन तो म्हणटा आपल्याच्या संबंदान जियेतना ताणें आपल्याक विसरलो आनी दुसऱ्यांक तो अदीक लागीं सरलो. हाचे विशीं तो अशें नियाळ करतना हाची वाचपां आमकां किरीत भाशेन तिनूय वाचपां आमी पळयत जाल्यार आमकां भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या जिविताक आमी ती लावंक जाता. पयलें वाचप आमी आयकलां जेरमायास प्रवाद्याचें आपोवणें. दुसरें वाचप भाग्योन पावलू कोरिंतान आपलें मिसांव कशें फुडें व्हरता तें आमी पळयलां. आनी तिसरे सुवातेर शुभ वर्तमानान जेजू आपल्या शिसांक गोवाय कशें पाठयता. आयज पयल्या वाचपान आमी पळयलां देव जेरमायासा कडेन उलोवन म्हणटा कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो, तूं जल्मुच्या आदीं हांवें तुका संस्कारलो, राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या जिवितान आमी पळयत जाल्यार ताचें आपोवणें तशेंच कशें जालें की देवान ताका विचून काडलो, ताणें ताका संस्कारलो आनी आपले खातीर आपलो प्रवादी कसो ताणें ताका जायत्या सुवातांचेर धाडलो. आनी आमच्या गोंयांत येवन ताणें ह्या जेजूक देवाचें उतर ताणें आमचे मदें पुरगोटलें आनी आमच्या भावार्थाक ताणें एके भाशेन अदीक सारें घालून तो भावार्थ वाडोवंक तो वावुरलो. दुसऱ्या सुवातेर दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलू कोरिंतकारांक बरोवन म्हणटा शुभ वर्तमान पुरगोटप म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय पूण तो जावन आसा म्हजो कायदो. आनी ह्याच खातीर जेन्ना तो देवाचें उतर पुरगोडटालो तेन्ना ताका जायते तरांचे मनीस मेळ्ळे. कित्याक आमी जाणा कोरिंताची खबर आमी आयकल्या जाल्यार तें जावन आसलें एक पोर्ट सिटी म्हणल्यार एक बंदीर. थंय जायत्यो बोटी येताल्यो आनी तरातरांचे लोक आसले. थंयसर बरेपणूय आसलें आनी वायटूय घडटालें. आनी ह्या वायटा मदें देवाचें उतर पुरगोटप म्हणल्यार एक मिसांव जावन आसलें, एक चॅलेंज जावन आसली, एक आव्हान जावन आसलें. आनी ह्या पासत तो म्हणटा हांवें एके भाशेन सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जालो, असोक्ता मदें हांव असोक्त जालो आनी किरीत भाशेन हें देवाचें उतर पुरगोटूंक हांवें पावल मारलें. हें जालें भाग्योन पावलूचें मिसांव कोरिंत शारांत. आयज भाग्योन फ्रांसीस शावेराचेर आमी नदर मारली जाल्यार ताणें एके भाशेन एक चॅलेंज कशी, एक आव्हान कशें घेवन तो आमच्या गोंयांत तो आयलो आनी हें देवाचें उतर ताणें पुरगोटलें. सगल्यांनीच हें देवाचें उतर मानून घेतलें म्हूण न्हय पूण तांकां मानून घेवंक भाग्योन फ्रांसीस शावेर वावुरलो आनी तांकां एके भाशेन देवाचें उतर पुरगोटूंक एक चॅलेंज, एक आव्हान कशी ताणें मानून घेतली आनी तो सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर सगल्यांचो गुलाम जालो. असोक्ता मदें असोक्तांक जोडून घेवचे खातीर तो असोक्त जालो. आनी हें देवाचें उतर हें शुभ वर्तमान ताणें आमकां पुरगोटलें आनी आमचो भावार्थ ताणें तीर केलो. शुभ वर्तमानान जेजू किरीत भाशेन आपल्या शिसांक म्हणटा आख्ख्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान पुरगोट करात. वो जावन आसा जेजूचो उलो आपल्या शिसांक की आख्ख्या संवसारांत वचून ताणें आपले गोवाय जावचें. गोवाय कशें जावचें? गोवाय कशें जावचें? भाग्योन फ्रांसीस शावेरान किरीत भाशेन आपलेपण सांडलें, आपलें व्हडपण सांडलें, आपल्या जिवितांत जो आवेस आसलो तो पयस केलो आनी देव म्हाका कितें सांगता तें ताणें आयकलें. ही जेजूची उतरां ताणें आपणाची करून घेतली की आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोचणेक शुभ वर्तमान पुरगोटात. आनी ताणें हो उलो मानून घेतलो आनी ह्या गोंयांत येवन ताणें किरीत भाशेन ह्या जेजू क्रिस्ताक गोवाय दिली. कशी ताणें गोवाय दिली? आयच्या दिसा किरीत भाशेन आमकां तो आपल्या जिविता वरवीं गोवाय दिता. गोवाय दिता म्हणल्यार आपल्याकूच तो विसरता, दुसऱ्यांचो तो मोग करता, सेवा चाकरी करता, आपल्याकूच विसरोन जेजू क्रिस्त भावा भयणाच्या रुपान तो पळयता आनी तांकां तांची सेवा करून आमचे खातीर तो आपलें जिवीत खर्चिता. आनी ह्याच खातीर ताका आमी आमचो आस्कारी म्हूण घेता आनी ह्या आस्काऱ्याक आमी मान दिवंक आयच्या दिसा हे परबेन आमी वांटो घेता. जाल्यार ताचे जिवितांतलें आमी कितें घेवचें? पयले सुवातेर आमी ह्या 6 दिसांनी आमी नियाळ केला. पयल्या दिसा आमी नियाळ केला देवाच्या उतराचेर आमी पातयेवंक आमकां आमी शिकल्या. म्हणल्यार आमी आयच्या दिसा हें देवाचें उतर घोडये आमी वाचता
ताचेर आमी नियाळ करता आनी ह्या दिसांनी आमी जायते तरेचे नियाळ आमी आयकल्यात, जायते तरेचे संदेश आमी आयकल्यात. पूण त्या देवाच्या उतराक पातयेवंक एकदम आमकां अवघड जाता. पूण बागयोन फ्रांसीस शावेरान ह्या देवाच्या उतराचेर पातयलो तो. जें देवाचें उतर इनास लोयोलान ताच्या कानार सादयलें तें ताणें आयकलें आनी ताचेर ताणें विस्वास दवरून आपल्या जिविताची वाट ताणें बदलली. जी वाट तो आपणाक जाय ते भाशेन चलूंक सोदतालो ती वाट सांडली आनी देवाक आपल्या जिवितान खंयची वाट हांवें चलूंक जाय ती विचून काडली आनी देवाच्या उतराचेर पातयेवन ताणें पावल मारलें. दुसरे सुवातेर भावार्थान तो तीर आसलो आनी ह्याच खातीर होच भावार्थ ताणें आमकां दिलो. भावार्थ म्हणल्यार आमकां दिसना त्या वस्तूंची खात्री म्हूण आमकां यादनीक उगडास करतालो. ह्या वेळार आमकां भावार्थ अदीक गरजेचो. भावार्थ नासलो जाल्यार आमी एके भाशेन आमी ह्या संवसारांत जिवंक जायना आसलें. कित्याक दुसऱ्यांचेर भावार्थ दवरप म्हणल्यार आमी एका काळोखान एक आमचें पावल मारप. म्हणटच ह्या काळोखान पावल मारतलो जाल्यार तुका एके भाशेन भावार्थाची गरज आसा. आनी हो भावार्थ न्हय ह्या संवसारी वस्तूंचेर पूण जेजू क्रिस्ताचेर आमचो भावार्थ आमी तीर करूंक आमकां आपयता. आनी त्याच खातीर जेन्ना आमी उतरांतल्यान म्हणटा आमचो भावार्थ आयचो कालचो न्हय पूण बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या काळाचो, जेन्ना आमी अशें म्हणटा तेन्ना आमी ह्या भावार्थान एके भाशेन तीर रावची गरज आसा. जो भावार्थ आमकां ताणें हाडला तो भावार्थ आमी आंगा बोन धरून न्हय पूण फुडें तो आमी व्हरूंक जाय. आनी ह्याच खातीर आमी पयले सुवातेर भावार्थाची मनशां आमी जावंक जाय. तिसरे सुवातेर आमचे आपोवणे आमी ओळखून घेवंक जाय. एक जेजू क्रिस्ताक परगटप म्हणल्यार न्हय फकत एका यादनिकान मोटवाशी भाव भयणान पूण हे आपोवणे आमकां सगळ्या लौकीक भावा भयणांक आसा. आमच्या बावतिस्मा वरवीं आमी जेजूच्या प्रवादीक कार्यान आमी वांटो घेतला. म्हणटच आमकां प्रवादी कशें देवाचें उतर परगटूंक, ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक आनी ताका आमी गवाय दिवंक आमकां करीत भाशेन हें जावन आसा आमचें दर एका क्रिस्तांवाचें आपोवणें. म्हणटच आमी आमच्या आपोवण्या प्रमाणे जावं तो यादनीक, जावं तो मोटवाशी भाव भयण, जावं ती तुमी लग्न जाल्लोली आवय बापूय, तरणाटीं, भुरगीं आनी जाणटीं वाडलोलीं, हे भाशेन आमी सगळीं आमचे आपोवणे आसा त्या आपोवण्या वरवीं आमी जेजू क्रिस्ताक आमी गवाय दिवची गरज आसा. आनी कशी आमी गवाय दितोल्या? पयले सुवातेर ल्हानविकायेन आमी जिवंक जाय. आमकां ह्या दिसांनी नोवेनाच्या दिसांनी हाचेर आमी नियाळ करतल्या. ल्हानविकाय आमच्या जिवितांत ना जाल्यार एके भाशेन आमी दुसऱ्या सवे केन्नाच एके भाशेन मोगान जिवंक जायना. आनी ह्याच खातीर आमी करीत भाशेन मोगान जिवची गरज आसा. मोगान जिवंक आमकां ल्हानविकायेची गरज आसा. आनी ही ल्हानविकाय बागयोन फ्रांसीस शावेरान आपणायली. व्हडपण सांडलें आनी ल्हानविकायेन तो जियेलो. तेच भाशेन आमी ताची देख घेवन आमी ल्हानविकायेचो गूण आमचो गूण आमी करून घेवची गरज आसा. आनी निमाणे सुवातेर दयाळ कोरण्यांतल्यान ह्या जेजू क्रिस्ताक आमी गवाय दिवची गरज आसा. कालच्या दिसा आमकां यादनीक म्हणटालो आमचे हेड लेवल, हार्ट लेवल आनी गाट लेवल म्हणटात ते आमी जायते पावटी तकलेन आमचें चिंत्ता आनी दुसऱ्या सवे एके भाशेन अशें करूंक जाय तशें करूंक जाय म्हूण सांगता. आमच्या काळजान आमी दुसऱ्यांक आमी चुरचुरता पूण अदीक करून आमच्या कोरण्यांनी आमी तें दाखोळ करूंक आमी जायते फावटी विसरता. म्हणटच आमची दयाळाय न्हय फकत आमच्या मनान, न्हय फकत आमच्या काळजान पूण आमच्या कोरण्यांनी ती दिसती पडूंक जाय. बागयोन फ्रांसीस शावेरान तें केलें आनी ही दयाळाय ताणें दुसऱ्यांक एके भाशेन दाखयली आनी जेजू क्रिस्ताक ताणें गवाय दिली. आयज हांव म्हणटालो सुरवातेक बागयोन फ्रांसीस शावेरान आमकां व्हडल्यांतलें व्हडलें देणें दिलां तें म्हणल्यार भावार्थाचें देणें. भावार्थ म्हणल्यार कितें? भावार्थ म्हणल्यार एक झाड जाचे वरवीं आमचे मदें एकचार बांदून येता, एकवट बांदून येता, मोग बांदून येता. आमचे मदें आमचे सगळो वेगळोचार पयस जाता आनी आमी एक कुटूंब कशी आमी जियेता. आयज तर आमी ह्या कपेलांत बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या आस्क्यारा काल जियेता जाल्यार हें भावार्थाचें झाड आमी शिंपोवंक जाय, तें आमी वाडोवंक जाय आनी ह्या भावार्थाच्या झाडाक जायते तरेचीं फळां जावंक जाय. आयज आमी वयर नदर मारली जाल्यार हें झाड आमकां दिसती पडटा पूण ह्या झाडा वरवीं आमचे मदें
एकवट आसा, मोग आसा, आमचे मदें एकामेकाचो हुस्को आसा, आमी एकामेका सवें पावता, आमचे सवें दयाळ कोरणी आसा, आमचे सवें ल्हानविकाय आसा, हें विचार करची गरज आसा. आयच्या दिसा बागयोन फ्रांसीस शावेराची ही गिरेस्तकाय आमी आपणावया आनी ही गिरेस्तकाय आपणावून बागयोन फ्रांसिस्काचे देखीन आमी जेजू क्रिस्ताक गोवाय दिवंक ताचेच विनवणेन देवा लागीं आमी मागुया. उबी रावया. आमचो बाबार्थ उच्चारून सगलीं बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, अंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चोडलो, सोर पदवीदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवेंनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी विस्वासान देवा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गवळ्याच्या पावलांनी चलूंक बागयोन फ्रांसीस शावेराचे भाशेन त्यागी जिवितांतल्यान जेजूक काळजीदारपणान गोवाय दिवंक जेजूचे ओरबेवंत गवळी आपल्या शेळ्यांक ते जावंक बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आनी भोव करून क्रिस्तांव राजकीय फुडाऱ्यांनी जेजून शिकयलेल्या तत्वां आनी मुल्यां आपल्या राजकारणान जिवंक स्वतान आनी नितीन आपलो वावर परजेसावें करूंक बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. बागयोन फ्रांसीस शावेराचे दोबाजीक परबे दिसाक आमी सगळीं कांसावलीं आरोसी कुवेलीची भावा भयणां खुशालकायेन संतोसतात. बागयोन फ्रांसीस शावेरान अणभवलोलो जेजूचो मोग आमच्या भारतांत येवन आमकां फावो केलो. आयज आमच्या गोंयच्या सायबाची दोबाजीक परब समोरपतना ताची देख घेवन आमच्या कुवेती प्रमाणें जाता. आमी जेजूचे गोवाय आमच्या कुटुंबांत, गांवांत आनी वावराचे सुवातेर जावंक बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी
करता हांव तुका. आमच्या गांवचो दर एक कुटुंब, आवय बापूय, भुरगीं, तरणाटीं, जाणटीं तशेंच वायट संवयेक सांपडलेल्या भावा भयणांक सर्वीस ना जावन बेकार आसलेल्या आनी पिडेस्त भावा भयणांक पेकवणेचो हात लावंक बागेवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. थोडो वेळ ओगी रावन आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. खेरीत भाशेन गेले त्या वर्सा जायतीं आमची भावा भयणां परब संभ्रमलोली, पूण ह्या वर्सा तीं बापाच्या घरा परतल्यान तांकां सासणाचें सूख आमी मागुया. भो मोगाळ बापा, ह्या तुज्या भुरग्यांची मागणी तूं दयेन मानून घे. बागयोन फ्रांसीस शावेराची आमच्या आस्काराची आमी परब संभ्रमतांव तेन्ना ताची आमी देख घेवन आनी तुज्या पुताचे आमी गोवाय जावंक आमी थोडीशी मागणी तुजे मुखार दवरल्या. ती तूं दयेन मानून घे आनी आमकां कितें बरें तें तूं फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटून वेळार गीत गावया तुकाच बापा. मुझे हात घे, मुझे पाय घे, स्वीकार कराव तांकोशे. तुजो मोग परगट करून शुभ खबर सगळ्यांक दिवूं. तुजो मोग परगट करून शुभ खबर सगळ्यांक दिवूं. तुकाच बापा सोर मोचे दिता हांव तुका एकाने. तुकाच सोपता सोर मोचे तुजेंच तें कोरकाशेले. मोगाळ बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा, सोर मनशाच्या तारुका आमा मनशां पासत कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्म हाडूंक बागयोन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या बाबा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावुंच्याक उतरान तशेंच जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानांक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागयोन फ्रांसीस शावेराची परब संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय.
देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dobaranco survis purtu. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी तुका सोय सोय. Sorvesporace nawi eta taka soy, utsorgi tuka soy soy. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें. वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडलें. तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. Sumia Jesu ami ondokatao, ami ekalcitle pietao, title smauti tu wojwołaniesu, ami tuże moron purgotao. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची तशेंच जावं आपल्या घरा TV उदेशी या संपर्क साधनां उदेशी मिसाचे भेटेंत वांटो घेतोल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुझे तिचो पोती, भाग्यवंत दोर्म दुतां, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता पुरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणा, सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. Amen.
जेजून आपल्या शिसांक मागणें शिकयलें तेंच मागणें आतां आमी देवाची भुरगीं म्हूण ओळखून घेवन आमी देवाक उलो करून म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोले, आमची काकृत देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोले, आमची काकृत देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी पोस्तो जेजू ल्हानवीक जावन दयाळ कोरन्यो आदारून ताणें बापाक गोवाय दिली. ह्या जेजूक शेवून ताचे गोवाय जावंक फुडें सरतात ती सगळीं आमी सुभागी. तुमचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां, आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन.
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, बागियोन फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले उर्बेवून धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मोदें उपजय. आनी आमी सगलीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बासायलाय तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातशें बसात. बाबा मुडांदू, हे परबे समयार तुमकां सगळ्यांक म्हज्या पातकुराच्या कपेलांवांच्या आमच्या प्रधान सेवकाच्या आनी म्हज्याय नांवान तशेंच हे कपेलाचे समितीच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक तशेंच आमचे कोंफरात बाबा भयणांच्याय नांवान एक खुशाल आनी बागीवंत परब हांव येता. बागीवंत फ्रांसीस शावेर आमचो गोंयचो साहेब आनीक ताची भक्ती आमकां सगळ्यांक आसा, ताचो मोग आमकां सगळ्यांक आसा. आनी ह्या पासत आमी गोंयकारां कशीं साबार पावटी हें म्हणलोलें आयकता. आमचो गोंयचो साहेब आसो पर्यंत आमकां कांयच वायट जावचें ना. हो आमचो कार दवरून सदांच ताचे भाशेन दिसाच्या दिसाक अदीक जेजूच्या मोगान भरलोलीं मनशां जावंक वावरुया. तुमकां ही फेस्ताची परबीं दिताना तुमच्या घरांनी आसलोल्यांक जांकां घडये एक नाजाल्यार दुसऱ्या कारणा पासत हांगासर येवंक जावंक ना, तांकांय आमची परबीं तुमी दिवची. परदेसांत आसलोल्या तुमच्या घरच्यांकूय ही परबीं आमच्या नांवान पाठोवची. हांव हो सुयेग घेतां परबे दिसाचो कांय जाणांक दिन वासूंक. पयले सुवातेर ह्या गेल्ल्या 6 दिसांनी आमची वाड्यांची ओतमीक तयारी करूंक वावुरलेल्या पातकुराच्या आनीक कपेलां तशेंच आमचो दियाकन जांणी देवाचें उतर परगटलां 1 दीस 2 दीस आनी हे भाशेन ह्या 6 दिसां उदेशी आमकां हे दिसाक तयार केल्यात. तशेंच हांव दिन वाचतां आयचो येजमान आनीक प्रवचन करपी आमचो बागीवंत लोरेसाच्या कपेलांतलो पाद कपेला फादर दामासियान कारवाल, जाणें म्हजें आपमंत्रण मानून घेतलें आनीक व्हडे हुशारकायेन आनी आमकां समजता ते भाशेन बागीवंत फ्रांसीस शावेराचें न्हय फकत जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरलां, पूण कोण परी ताच्या पावलांनी आमी चलूंक जाता आनी चलूंकूच जाय तें आमकां दाखयलां. ताका हांव दिन वाचतना ताच्या कपेलान चलतल्या सगळ्या वावरा पासत आनी आमकांय दितल्या सहकारा पासत हांव तुमच्याय सांगाता ताका दिन वाचतां आनी बरो येस ताच्या यादनिकी मुनियारपणांत मागतां. हांव दिन वाचूंक सोदतां. आमकां जोरी तर थोड्याच जाणांक तयारेच्या दिसांनी कपेलांत मिसाक वांटो घेवंक मेळटालो, तरूय आमच्या घरांनीच बसून मिसांत वांटो घेवंक आदार केलोल्या आमच्या ह्या तरणाट्यांक जाणी वा फिरगोसकारां परदेसांत आसात तांकां हे मीस पावोवंक जायतो त्याग केला, जायतो वेळ काडला आनी आपलेंच घडये काम जाय तें फाटीं दवरलां. आमकां ही ओतमीक बरेपणां मेळचें पासत. दोनी देव तांकां आपलो आशिर्वाद दिल्या शिवाय रावचोच ना. आनी आयज करीतपणी बागीवंत फ्रांसीस शावेराच्या मजतीन तांच्या बऱ्या वावराचेर तांच्या गोराब्यांचेर हांव आशिर्वाद मागतां. दिन वाचूंक सोदतां. आमच्या मुखार आसलेलो बॅकड्रॉप तयार करप्याक जाणें मेहनतीन आनीक बारीकसाणेन हो विशय आमच्या मुखार दवरला, जाची खबर प्रवचनांत आमी आयकल्या ह्या झाडाची.
आनी कोण परी आमी जावंक जाय झाडां हें चित्र तरी आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया आनी वर्सभर आमच्या मनांत तें आमी नियाडुया. तशेंच ह्या आल्ताराची ही सगळी फुलांची बंदोबस्त करून हांगासर नेटयतल्याक आमी दिनवासूंक सोदता. तयारेच्या दिसांनी वाड्या वाड्यांतल्या सगल्यांनी तोकोस घेतला तांकां आमी दिनवासता. कपेलाची तशीच कपेला सरभोंवती सफाई करूंक आयलोल्यांक, जाणी कोणें गोड्यांनी गोडये हात घातला, थोड्यांनी गोडये बोटूच घालून आदार केला, कितेंय तरी आपणाची कुवेती प्रमाणे आदार केला. सगल्यांक दिनवासता. आमच्या एक गोराब्यान आपली देणगी दिल्या, तांकांय आमी दिनवासता. हें सगळें कोत्तलें जाल्यार फुकट जायना आनी आयचो दुडू भरपूर चड लागता म्हूण आमी जाणो. तुमकां दिनवासता. तुमच्याच आदार सहकारान हें जालां देखून दिनवासता. कपेलाचे समितीक जाणें तुकोस घेतलो ह्या दिसांनी किरीत भाशेन, तशेंच कोफ्राद बाबा भयणांक आनी देवाचे उपोट आशिर्वाद आमच्या आस्काऱ्याच्या नांवान हांव मागतां. दिनवासता आमकां संगीत करून आनीक ऑर्गन वाजोवन ह्या समारंभाक जावं पयल्या मिसाक जावं ह्या दोबाजीक मिसाक अदीक रोंग हाडलोल्या आमच्या बाबा पासत देवाचो आशिर्वाद ताचेरूय मागता. सर्व शेवटी तुमकां दिनवासता. जावं पयल्या मिसांत आयलोल्यांक आतां आयलोल्यांक दिलोली मांडावळ सांबाळली देखून. हांगासर लूटकेट करूंक जाताली, करूंक ना. आनी ह्या वरवीं सांगलोली शिस्त सांबाळल्या देखून तुमकां सगल्यांक परबीं दिता आनी दिनवासता. हेच भाशेन आमी सांगलोलें उतर सांबाळचें आनीक मांडावळ सदांच राखची, सांबाळची. तशेंच भितर सरतना आदार करतल्यांक आनी आतां कोमुन्यांव खंय दितल्यांक ते भाशेन आदार आमच्या पाद्रींक दाखयतल्यांक सगल्यांक हांव काळजांत दिनवासता. कोणूय चुकला जाल्यार हें मुद्दम करूंक ना म्हूण जाणा जावचें. सगल्यांक आनी एक फावटी एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू एंड थँक्यू व्हेरी व्हेरी मच. हे परबेंतल्यान जायतीं ओतमीक बरेपणां आमकां सगळ्यांक मेळूं. आतां बागेवन फ्रांसीस शावेराची इमाज आमचो येजमान पाद्री धुपायतलो. उमो आसचो ना. आमी आसा थंयसावन तावनूच आमची मान बागोवया आनी ताचो आशिर्वाद घेवन मागीर उपरांत कोमुन्यांवाक वचुया. कोमुन्यांव तेग जाण दितले आनी तेग जाण तेग जाग्यांचेर. हे वाटेन आसात तांकां एक मांडावळ आसा, ते वाटेन आसात तांकां दुसरी मांडावळ आसा आनी ते वाटेन बसलेल्यांक तिसरी मांडावळ आसा. मातशे उपकार मागता, जे परी तुमी शिस्त सांबाळल्या ती आतांय सांबाळची आनी उपरांत वेचें. आमच्या फेरीकारांक खबर आसना की आमी असली शिस्त मांडटात म्हूण, आनी तरी म्हाका दोन जाग्यांचेर दिसतात. हांगासर हे भाशेन बसलीं उपरांत थंयसर लूट केली, हाका कांयच मोल ना जालें. हे पासत मातशें मनान दवरचें आनीक जी प्रिकॉशन्स घेवन आमी हांगासर रावल्यांत बसल्यांत वांटो घेतला ती मनान दवरून कोमन्यांव जातूच आमी घरची वाट धरची. उबी रावया आनीक शेवटाचो आशिर्वाद आनीक उरलेले रितींत आमी वांटो घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळें आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून यात बागेवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन दुसऱ्यांक बावाट दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. San Francisco Xaviera, व्हडा गुरा राती आमच्या मोगान लास्तोल्या
बेसांव घालसाय देसार गोंयच्या सांबाळून आमकां गोपान तुज्या बेसांव घालसाय देसार गोंयच्या सांबाळून आमकां गोपान तुज्या. बागयोन फ्रांसीस शावेरा आमचे पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे वाजवणी आमकां फावो जावचे. प्रार्थुया. बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची वळख दिव. बागयोन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसान देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतले. त्या आमच्या मोगाळ सोडवंडराची वळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासो आनी ताचे भावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगू. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं आमचे थाय. आमेन. São Francisco Xaviera, dos ódio pranzalo Jesus, de vida morna pra संसार को दिदाई Jesus. São Francisco Xaviera, Jesus diugo ailoi amka, संसारा Jesus diuja, urben bordu amchi kalsa. São Francisco Xaviera, Jesus diugo ailoi amka, संसारा Jesus diuja, urben bordu amchi kalsa.